येवकार तुमकां सगल्यांक तुमी लायव्ह पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तास. सद्या आमी आसा ओमकार धाम सांगोळडा बार्देस गोवा आनी ह्या जाग्यार जेन्ना पावले तेन्ना आमच्या नदरे कडेन एक तळें दिसलें ज्या तळ्याची मान्यता आसा हे खंय देवीचें तळें अशें म्हणटा हांगासरले स्थानीक. ह्या तळ्या भितर सार्वजनीक गणपती विसर्जन करता, पण आयच्या तारखेन ह्या तळ्याची परिस्थिती कशी आहा तेजेर आयज एक नजर दिवपाची गरज आसा. ह्या तळ्याच्या भितर खुबश्यो प्लास्टीक बाटल्यो पडलेल्यो आसा आनी तशेंच थर्मोकॉल पडलेले आसा. तशेंच हांगासर गणपती विसर्जन केल्या नंतर जी प्रकरणां घडटा ती सगळीं प्रकरणां ह्या तळ्या भितर दिसपाक मेळ्ळी. तशें हो तळ्या भितर खुबसो शेळो भरलेलो आसा तुमकां पळोवपाक मेळटा. हे तळें क्लीन जावंक जाय आसलें पण आयच्या तारखेन सुद्दां क्लीन जावंक ना. ही पळया, ही एक मुर्ती आमच्या नदरे कडेन दिसली जी आयच्या तारखेन सुद्दां मेल्ट सारकी जावंक ना. अशें दिसता की POPची मुर्ती आसपाक शकता. हें सगळें प्रकरण सांगोळडा ओमकार धाम ह्या स्पॉटाचेर जाल्लेलें आसा. हें प्रकरण आमी सरकाराच्या नदरे कडेन तशें ऑथॉरिटीच्या नदरे कडेन हाडून दिवपाचो प्रयत्न करता आनी हेजेर कितें तरी कडक निर्णय घेतले अशें दिसता. आनी तुमी पळयता लायव्ह गोवा रिपब्लीक 24 तास. म्हजें नांव दामोदर कोरगांवकर. देव बरें करूं.